आनी परत एकदां हांव तांकां परबी दिता. हांव खास करून आयचें फंक्शन आमचें आसा जें 7.5 MLD सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट एट कोलवा इन बाणावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी हाच्या इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक हांगासर जमल्या. आमच्या मदीं आसात आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर बाब एलेक्स सिक्वेर आनी MLA ऑफ बाणावली बाब बेंझी, आमचे ZP परत सरपंच पंच आनी आमचे बाणावले आनी कोलवाच्या सगळ्या नागरीक भावांनो आनी भयणांनो, म्हणजे समोर आसात म्हणजे पत्रकार मित्र. पळोवंक वचत जाल्यार बाब बेंझीन सांगला त्या प्रमाणे डेव्हलपमेंट करता आसतना पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आनी वाळपय पासून दाबोळी पर्यंत 40 मतदारसंघात बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट हो सातत्यात म्हजें सरकार फाटल्या 5 वर्सांक कंटिन्युअसली करीत आयिल्लें आसा. राजकारण सेपरेट आनी डेव्हलपमेंट सेपरेट ह्या नितीचो हांव आसा आनी म्हणून तर म्हणजे म्हाका गाळी सोल्यो जाल्यार त्यो लागना म्हणल्यार ते सोवूं म्हणटा हांव एकदां, कांय फरक पडना. ओके, डेव्हलपमेंट करप हे प्रायोरिटी. ओके, आनी डेव्हलपमेंट त्या खातीर बेंझीनूय आतां उलयता आसतना सांगलें की आपले खंयच्याच हाज्याय फुडें कोणाचेंच डेव्हलपमेंट जें आसा तें सहसा म्हाज्या कडून उरना. बट आयचो ओके प्लांट जो आसा इट इज एन 7.5 MLD प्लांट which is 15 MLD raw sewage from stations हांगासर जे आमी कंस्ट्रक्ट केला which is approximately 23 crores of rupees which is a Khillan Infrastructure Private Limited. ओके, टोटल एका वर्सा खातीर ताजें ताका ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स आनी परत एकदा ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स ताजें करपाक जाय म्हणून फुडल्या 5 वर्सांचोय टेंडर आमी आतांच काडटा आनी जेणे करून फुडल्या 5 वर्सां तो ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स नवीन जो कॉन्ट्रॅक्टर्स ऑन बोर्ड येता तो पळयतलो. म्हणजे खंयसरूच हे जे पंपींग स्टेशन आसा ते चुकून सुद्दां कोणाक फेलियर गेले अशें दिसचें ना. बऱ्याच जाणांनी बरेचशे फावटी प्लांट घालपाक गेले काय ना सगळी कडेन विरोध करतात, सगळी कडेन म्हणजे इन्क्लुडींग कोलवान सुद्दां आमकां विरोध जालो. आतां हांव जशें म्हणटलो की सायट हांवें डिसायड करूं ना, सायट तेणी डिसायड करूं ना म्हणटा तशें सायट कोणी तरी पयलीं डिसायड केल्ली म्हटल्यार ऑटोमॅटिकली 23 कोटी रुपया आमी स्पेंड केल्या ते आमी वेस्ट करूं शकना. ते 23 कोटी रुपया आमकां युटिलायज हाडपाक जाय. इट इज नॉट ओन्ली द 23 कोटी बट 11 किलोमिटर COR लायन आमी कोलवा पंचायत आनी सरावंडींग ही लायनूय आमी घातल्या. तिजो एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट इज 33 crores म्हणजे जवळपास 20 आनी 30 50 55 कोटी रुपया आज एके बाणावली मतदारसंघातल्या ह्या सिवरेज ट्रिटमेंटा खातीर आमी स्पेंड करता. आतां हे सगळें करता आसतना कितल्या जाणांनी कनेक्शनां घेतल्या आनी कितले जाण घेतले हो एकदां प्रश्न आसता. 100% रेजिडेन्शियल आनी कमर्शियल लोकांनी कनेक्शन्स घेवपाक जाय. आमी कंपल्सरी केलां कारण हे आमकां सिवरेज खंयसरूच आमी सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आनी COR लायन कित्याक घालता ही सगळ्यांत व्हडली समस्या. ग्रावंड वॉटर पोल्युशन आसाच आनी तेज्या भायर सगळे जाण जे आहा पळय तांच्यो सिवरेज टँक्स भरपाक लागल्या ते जिरना जाला, उदक भायर वचपाक लागला आनी सगळी घाण ही आपल्या पंचायत एरियेत आनी घरा भोंवती जावपाक लागलेली आसा. बरेच जाण व्हरून ते साळ नदीत सोडटाले, पायप काडले काय सोडले म्हणजे लागीं कोण घरा बांदलेले आहा पळय ते डायरेक्टूय सोडटाले असलेय प्रकार करताले. ते सगळे कन्सिडर करून आमी सिवरेज प्लांट बांदपाक घेतला आनी जवळपास 55 कोटी रुपया जेन्ना मोडल्या म्हजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा आनी सगळ्या जाणांनी कंपल्सरी म्हणजे डॉमिसायल कनेक्शन जेचे कडेन आसा फक्त उदकाचें कनेक्शन उदकाचें वॉटर बील दिवपाचें आनी आपली पायपलायन जोडून घेवपाची. तुमकां बाकीचो कसलोच डॉक्युमेंट मागचें ना. वॉटर बील सिंगल वॉटर बिलाचेर कनेक्ट करतले. इन केस आमी म्हटलें तशें वी आर इन द मंथ ऑफ जानेवारी 31 मार्च पर्यंत 100% कनेक्शन सगळ्यांची कंप्लीट जावपाक जाय. 100% जर कनेक्शन 31 मार्च पर्यंत घेतली नासत जाल्यार सरकार ताजेर म्हणजे कंपल्सरी ओके तांचे डिसकनेक्शन ऑफ द वॉटर हे करपाक सुरवात करतली. म्हणून कमर्शियल सुद्दां जे आसा तांच्यांनी जाता तितके बेगीन म्हणजे पयलीं वील टार्गेटींग फॉर द कमर्शियल्स जितके जाण आसा तांच्यांनी सुद्दां सिंगल आपल्या वॉटर बिलाचेरूच आमच्या कॉर्पोरेशना कडल्यान आपले COR लायनी कनेक्ट करून घेवची जेणे करून तेंची सिवेज हांगासर ट्रीट केली वयतली. म्हणून 100% लोकांनी जर हे ट्रीट केली जाल्यार 100% सिवरेज ही ट्रीट जातली. वॉटर पोल्यूट जावचें ना ग्रावंड वॉटर आनी भायर खंयसरूच घाण जावची ना. ताच्या खातीर सरकारान फॅसिलिटीज दिल्या. म्हाका दिसता तिजो बऱ्यांतलो बरो उपयोग करचो. आमी ट्रीट केल्लें उदक
हे परत व्हरून खरें म्हणजे साळ नदीत सोडटाले. तें उदक गार्डना खातीर वापरूं येता, तें उदक कन्स्ट्रक्शना खातीर वापरूं येता आनी इट इज प्युअरली कन्स्ट्रक्शनाक आनी गार्डनाक वापरपाक सेफ आसा. ह्या परिसरात जितके बिल्डर आसा एक 15 दिसाच्या भितर आमी टँकरीन उदक दिवपाचें प्रोविजन करता. इनिशियली वी आर रेडी टू गिव द फ्री ऑफ कॉस्ट उदक. आपली टँकर हाडपाची, तेंच्यांनी भरपाची आनी उदक भरपाचें, जेणे करून टँकरीन म्हणजे उदक मेळ्ळ्या उपरांत हांगासलें उदक यूजूय जातलें आनी म्युनिसिपल वॉटर म्हणजे जेका आमी ट्रीट केल्लें उदक, ज्या उदकाचेर आमी 12-15 रुपया मोडटा पळय न्ही, तें उदक हें एक्चुअली लोकां खातीर मेळटलें. म्हणून इवन दो फॉर द हॉटेलियर्स ज्यांच्या खातीर जे गार्डनिंगा खातीर उदक जाय, आमी लायन घालपाचो हें करता, मॅक्झिमम जितकें पॉसिबल आसा थंय आमची लायन टॅप करून ताका उदक दिवपाचो प्रयत्न करता. बट मीनवायल टँकरीन जर तुमी उदीक व्हरता आसत फॉर द वॉटरिंग ऑल्सो वी आर रेडी टू गिव द फ्री ऑफ कॉस्ट. तें उदक आमी फ्री ऑफ कॉस्ट इनिशियली आमी दिवपाक तयार आसा. मागीर जाय जाल्यार मिनिमम तेजें पे करूं येता. कारण कमर्शियल 20 रुपयान उदक यूज करून तें प्लांटिंगाक आनी वेस्ट हेच्या खातीर यूज करच्या पेक्षा, इन्क्लुडींग द कन्स्ट्रक्शन, तें उदक यूज करच्या पेक्षा सगळ्या जाणांनी फ्री ऑफ कॉस्ट हें उदीक यूज करचें आनी उदकाचोय बरो उपयोग जो आसा पळय न्ही ह्या कामाक जातलो. म्हणून हांव ह्या परिसरांतल्या सगळे बिल्डर्स आनी बाकीच्या सगळ्यांक म्हणजे हेंच उदक यूज करचें अशें मागता. आनी आयच्या ह्या कोलवाच्या आमच्या 7.5 MLD म्हणजे सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटाचें इनॉग्रेशन जालां. ऑलरेडी तो चालू जाला. आमी ट्रायल घेतल्या. 25 जाणांनी आपली कनेक्शन ऑलरेडी डॉमिसायल घेतल्या, 1-2 जाणांनी कमर्शियल घेतल्या. बट फुडल्या जेन्ना 31 मार्च येतलो तेन्ना पुराय परिसरांतल्या उदकाचो म्हणजे सिवरेज ही 100% ह्या एका जोडलेली आमकां मेळची हाजी हांव अपेक्षा करता. आनी सातत्यात अशा पद्दतीचें सहकार्य सगळ्या लोकां कडल्यान मेळचें हेंय सगळ्या लोकां कडेन मागता. हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना. परत एकदां हांव आयच्या अस्मिताय दिसाच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर्स, कन्सल्टंट आनी आमचे सिवरेज डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन्स ह्या सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन करता की तेंच्यांनी खूब बरें आनी जेका आमी म्हणटा स्टेट ऑफ द आर्ट फॅसिलिटीज म्हणजे आफ्टर मडगांव नावेली ताज्या उपरांत म्हणजे तो 20 MLD, ताज्या उपरांत हो 7.5 MLD व्हडली सिवेज ट्रिटमेंट फॅसिलिटीज जी आसा पळय न्ही ती कोलवाकारा खातीर अवेलेबल करून दिल्ली आसा. आमी कोस्टल बेल्टांत जितके जाण रावता म्हणजे सी सायडीन जितके जाण रावता तांच्यांनी जाता तितके बेगीन म्हणजे सिवरेज प्लांट जे आसा पळय न्ही हेका कनेक्शन घेवप गरजेचें आसा. पुराय गोंयांत सिवरेज नेटवर्क डेवलप करपा खातीर इवन दो सिटी आसूं न्ही किंवा विलेजीस आसूं न्ही प्रायर ज्या ज्या जाग्याचेर सी लेवल अबाव आसा त्या त्या जाग्याचेर आमचो 100% प्रयत्न आसा. म्हणजे कलांगूट पासून ते हेवटेन काणकोण पर्यंत अशा पद्दतीचे सगळे प्लांट्स आमी घालपाक सुरवात केल्या. म्हाका दिसता म्हणजे गोंय एक पयलें राज्य जें आसतलें की ज्या राज्यान कोयरूय ट्रीट करता म्हणजे ताका आमी आमच्या सालिगांव आनी काकोड हांगासर आसतले वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट सगळ्यांनी पळयल्या. सिवरेज STP आसतले, ETP आसतले किंवा तुजे बायोमेडिकल वेस्ट आसतले, कन्स्ट्रक्शन वेस्ट आसतले, ई वेस्ट आसतले, अशा पद्दतीन सगळे ट्रीट करपी हे गोंयांतलें पयलें राज्य आसा. वन ऑफ द बेस्ट फॅसिलिटीज आमी सातत्यात अवेलेबल करून दिता. बायोमेडिकल वेस्ट प्लांट आमचो कुणे हांगासर आसा बऱ्यांतलो बरो. आनी इवन दो हॅजार्डस वेस्ट जी कंपनीनी हॅजार्डस वेस्ट तयार जाता ती खंयसरूच न उडयता ती पिसुर्ले हांगासर आमी हॅजार्डस वेस्टाचोय वन ऑफ द बेस्ट प्लांट हो आमी थंयसर घातला. त्यातील लोकांचे जर सहकार्य मेळत, लोक वेस्ट म्हटल्या उपरांत एकदम आपल्या कडेन नाका म्हणटा. आज जरी तुमी प्लांटाचेर हांगासर आयले जाल्यार कसलोच स्मेल न्ही कांयच कोणाक येवचें ना हाजी खबरदारी ही आमी स्वता घेता. कारण ह्या सगळें करता आसतना सुद्दां परिसरांत आसतल्या लोकांक त्रास जावचे न्ही म्हणून म्हाका दिसता जेन्ना जेन्ना आमचे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन किंवा आमचे PWD जे काम करता तेन्ना लोकांच्या सहकार्याची अपेक्षा आसा. शेवटी गोंय क्लीन आनी ग्रीन उरपा खातीर आमी म्हणटा आमकां सगळ्या लोकांचें सहकार्य जाय. आमी तशें म्हणटा की स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकरान गोंयांत प्राथमीक शाळा गांवांनी सुरवात केल्यो सगळी कडेन आनी तेन्ना तें नेटवर्क डेवलप केलें. गोंय तेन्ना एक बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चराची गरज आसली. आज गोंयाक एडवान्स इन्फ्रास्ट्रक्चराची गरज आसा. कारण गोंयान एक स्टेप कारण गोंय इज एन प्रोग्रेसीव स्टेट विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी फाटल्या 10 वर्सांक तांचे विजन वीच इज एन आत्मनिर्भर भारत आमी जे स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट केलां
इतकी डेव्हलपमेंट 10 वर्साक केन्ना जावंक नासली. म्हाका दिसता हाज्या फुडें सुद्दां म्हणजे इन फ्युचर फुडल्या 25 वर्सांक सुद्दां जी जायी ताजे बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी आतां तयार करपाक घेतला. तुमी मुद्दामून रोड्स आसतले, ब्रिजीस आसतले, हॉस्पिटल्स आसतले, टुरिजम आसतले, ह्या सगळ्या सॅक्टरांक इन्क्लुडींग स्किलिंग, रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग जेका आमी म्हणटा, म्हणजे एके वाटेंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी दुसरे वाटेंतल्यान ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करप. हे ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करपाचें काम म्हज्या सरकारान सातत्यान चालू दवरला. आनी त्या खातीर म्हणजे गोंय हे विकसीत भारत 2047 जेन्ना मान्य मोदीजींचें स्वप्न आसा ते स्वप्न साकार करता आसतना विकसीत गोवा 2037 इन 10 years इन एडवान्स ही स्टेट विकसीत जावची हाज्या खातीर म्हजो प्रयत्न सुरू आसा. माझे कॅबिनेट कलिग्स आनी सरकाराचो प्रयत्न सुरू आसा. पण हे पॉसिबल आसा जेन्ना पॉझिटिव्ह वेचेर म्हणजे टिकाय करची, एक पॉझिटिव्हली टिका करची. माझे म्हणणें आसा की वैयक्तीक कोणी कोणाचेर देंवचो न्ही, कांयच हरकत ना. कारण शेवटी इट इज अ सरकार, इट इज अ पॉलिसी मेकिंग, इट इज एन आयडियोलॉजी. बट त्या खातीर सुद्दां म्हणजे गव्हर्मेंटाक विकसीत जर आपलो तेंको दितलो आसत जाल्यार ताच्या खातीर पॉझिटिव्ह थॉट्स घेवन फुडें वयचे आनी विकसीत गोवा 2037चें स्वप्न साकार करपाक सगळ्यांचो जर सहकार्य लाभलें जाल्यार निश्चित रित्या गोंय 2037 पर्यंत विकसीत राज्य म्हणून निर्माण जातलें. कारण तितून SDG गोल्स आमकां अचीव करपाक जाय आनी SDG गोल्सान म्हणजे क्लीन वॉटर अँड सॅनिटेशन इज मस्ट. आनी हे क्लीन वॉटर आनी सॅनिटेशन जर आमी म्हणटा आसत जाल्यार वीच इज अगेन द सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट. आनी त्या खातीर आमच्यो न्हंयो आसतल्यो, दर्यो आसतलो, उदक आसतलें हें आमकां जर राखून दवरपाक जाय आसत. फक्त थोडे जाण भाशणां करतात आनी घरांतली कोयराची पोटली हाडटात आनी रस्त्यार उडयतात. असले लोक हांवें पळयल्या. म्हणल्यार भायर वयता आसतना बरें प्रेजेंटेशन आनी बरें भाशण करता, आमकां तें उपकारना. जैसा बोले वैसा चाले म्हणजे कळोंक ना तुका आसतलें. जसो उलयता तसोच मनीस आसपाक जाय म्हणून सांगलें तुका. जसो आपूण उलयता तसोच आसपाची गरज आसता. अशें जर सगळ्या मनशांनी रावलें जाल्यार ताचो खूब बरो फायदो हो गोंयाक जातलो, गोंयच्या भावी पिळयेक जातलो. म्हणून म्हाका दिसता आमी सगळ्या जाणांनी अशा पद्दतीन जर केलें जाल्यार निश्चितच रित्या विकसीत गोवा 2037 पर्यंत जावपाचो आमचो प्रयत्न हो साकार जावचो. परत एकदा विदीन अ शॉर्ट स्पॅन म्हणजे काल आमी राती सांजच्या 6 वरांचेर खंतना आनी आमचो दोगूय इंजिनियर दोगूय जर म्हाका मेळ्ळे, सर केन्ना करता काय म्हणल्यार फाल्यां करुया. रोखडें तेंच्यांनी सांगलें, सगळी वेवस्था केली, तुमी सगळे जाण आयले, त्याचे तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. तुमच्या पूर्वीभरीत उतरांचो शिवर आमचेर केल्या बद्दल चडांत चड देव बरें करूं सर. तर मुखार कार्यावळ सोंपोवपाक लागून उपकाराचे उलोवप करता. नमस्कार. आमचो हांगा जो आयज 7.5 MLD कोलवा STPचें उजगाटन सुवाळो जालो तेजे खातीर